मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव यिर्मयाह प्रवादीक आपयता आनी ताका सांगता तुज्या पेंगटा बांदूंक एक नवें रुमाल घे. आनी यिर्मयाह हे पेंगटा रुमाल घेता आनी आपल्या पेंगटाक बांदता. उपरांत सरेस्पर देव ताका म्हणटा तुजे पेंगटा रुमाल काड न्हंय तसून ते उदका पंदाक दवर. आनी यिर्मयाह तशेंच करता. आनी थोड्या दीस उपरांत सरेस्पर देव यिर्मयाह सांगता उदकांत बुडोवन दवरलें तें पेंगटा रुमाल काड. आनी ताणें काडल्या वेळार तें सगळें विबाड जाल्लें, बुरशें जाल्लें, मेळ्ळें जाल्लें. तवळ सरेस्पर देव यिर्मयाह प्रवादी सांगता पळय इस्रायल प्रजेचें जिवीत अशेंच जालां म्हूण तांकां सांग. हांवें ताका विंचून काडलेलें म्हजी मोगाची प्रजा जावन म्हज्या मोगांत रावच्याक. पूण म्हज्या मोगांत हांव ती पयस सरलात. हांवें तांकां जल्म दिलो म्हाका ती विसरलात. आनी देवा फाटल्यान ती गेलात आनी तांचें जिवीत ताणें विबाड करून घेतलां म्हूण तांकां हो संदेश दी म्हूण सांगता. वय सरेस्पर देव आमकांय आज व्हरतो संदेश दिवन आसा. सरेस्परा देवान आमकां विंचून काडला ताची मोगाची भुरगीं जावन ताची मोगाची प्रजा जावन जियोवच्याक. वय थोडे फावटी आमी इस्रायल प्रजे बरी देवाच्या मोगातान पयस वेता आनी देवा फाटल्यान वेता पाताक आदार आमचें जिवीत आमी मेळ्ळें करून घेता, बुरशें करून घेता. तर आज आमी आमचें जिवीत कशें आसा? आमी देवाच्या मोगांत आमी जिवन आसा वा पाताक आदार आमी देवाच्या मोगातान पयस गेला म्हणलें आमी आज नियाळ करून पळोवंक जाय. अशें देवाच्या मोगांत रावल्यार आमी जिवीत बरें जाता आनी पाताक आदार देवातान पयस गेल्यार आमी जिवीत मेळ्ळें आनी बुरशें जाता, विबाड जाता. असलो संदेश हे पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलान जेजू आमकां वापारी सांगून सर्गींच्या राजाची आमकां समजणी दिवन आसा. जेजू म्हणटा सर्गींचें राज म्हळ्यार सासवाच्या बियां बरी तें पळोवंक ल्हान पूण तें किरलेल्या वळा फाटल्यान जड जाता आनी अंतराळाचे सुकणी येवन ताचेर गोंटेत बांदतात. तर आज जेजू ह्या काणये मुखांतर आमकां सांगता की देवाचें राज आमच्या जिवितांत अशेंच निदान वाडता, एकूच फावटी तें वाडना. वय क्रिस्ती भावार्थ आमच्या कुटुंबांत सुरू जाता. उपरांत आमी इगर्जेंत येवन देवाचें उतर आमी आयकून घेन साक्रामेंट स्विकार करून आमची क्रिस्ती भावार्थ वाडत वेता आनी तो चडात वेता. आनी अशें आमचो क्रिस्ती भावार्थ बळादीक जाल्या वेळार आमच्या क्रिस्ती जिविता मुखांतर आमी हेरांक प्रेरण जावंक जाता. असलो संदेश ह्या पयल्या काणयेद्वारे जेजू दिवन आसा. तशें जेजू म्हणटा सर्गेचें राज म्हळ्यार एका स्त्रियेन पिठांत बरसिला कमिरा बरी तें सगळें पुगता. वय देवाचें राज आमच्या जिवितांत सुरू जाल्या वेळार आमी आसा तशें रावना. देवाचें राज आनी क्रिस्ती भावार्थ आनी देवाचें उतर आमचें जिवीत रुपांतर करता, आमचें जिवीत परिवर्तन करता, आमकां बरें आनी नवे व्यक्ती करता. अशें सर्गेचें राज आमच्या जिवितांत निदान वाडूंक जाय, सतत वाडूंक जाय आनी सर्गेचें राज आमचें जिवीत बदलीत आमकां बरें आनी नवे व्यक्ती करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वापारी मुखांतर आमकां दिवन आसा.